हे काळान इतकेच सर्वे केले हांगर पासून ते पळय ते खराब दिसता पळय रोख व्हडलें ते व्हडलें भितरल्यान सर्वे केला खंय डीप पळय आमचें आहा तें ओरिजिनल तें इतकें बस चांगली चालू आहा न्हू पळय दाखोवपाचें म्हणजे तुका पळय आयज तुमकां सांगता हांव सगळें की गोंयान कशी चोरी चलता बाबा आमचो दिगंबर कामत आपल्या हेच्या सयऱ्यांची म्हणून हांव सांगता हितून तेंच्या कितें रिश्तेदाराचे आज आमचो फिशरीज मिनिस्टर आमचो बाबा हांगा MLA हितून म्हाका दिसता आमच्या ऑपोजिशनूय हांगा जालें कोणा आयज ही इतकी अफरातफर 8,500 कोटीची 8.5 कोटीची जी अफरातफर हांगाची चल्लेली आहा जे शापोरा पळय जे आमचे जेडीचे ड्रेजींग म्हणटा पळय ते सगळे फोटींग केल्ले आहा आनी फोटी मारले आमी पयले 24 बारचे 25 बारचे काडले तुका दिसता आमचो मनीस 2,000 रुपया दिवन 2,000 रुपया दिवन आमी मनीस दवरलेलो हो तेंच्यान प्रायवेट आयज हांगा नांगरले आनी आयज तेंच्यांनी हें लेटर धाडटा की ड्रेजींग काबार ते सोंपले म्हणून म्हाका एक 24 आनी 25 30 बारचे काडून तर हे ड्रेजींग काबार जाल्ले आसा 8.5 कोटीचे तर बाप दिगंबर नायकाक दाखयता तूं म्हाका दाखय तूं म्हाका इतके दाखय 30 कोटींनी हे खंयचे केला आनी आयज जे फोटींग सर्वेर धाडलेले जे इस्किरान ते धाडलेले न्हू लेफ्टनंट कोर्टान तेंच्यांनी फक्त आमची जेटी तूं आमचे वेपे रोख आहा तितकी सर्वेचे आमचे ओरिजिनल उदीक जे आसलें तें 1991च्यान जितकी सर्वे केला न्हू तितक्योय तेंच्यांनी हाडच्यो आनी आमकां दाखोवच्यो आनी दाखोवच्यो पब्लिकेक आनी हांव म्हणटा हे ऑपोजिशन बसल्या तांकांय सांगता तुमी पळय 1991च्यान हो जेटी बांदलेली आयज सांगता शेअराचें सांगता एका अरे 1991 जेन्ना पळय आसलें तेन्ना आमी स्पेशल जेटी ही आमकां केल्ली आनी आयज तुमी ही रिपेरींग करपाक तुमी सांगता खंय शेअराचे कित्याक परमिशन तुमकां अरे पणजेन खंय जाता ह्यो काजिनेक लागून जाता रे काजिनेचो पयसो गावता हांकां हांव म्हणटा तुमचे कडेन पणजेन पळय जाता आतां आमी रायट ऑफ इन्शुरन्स जितक्यो जेटी बांदल्या पळय आनी कितें काय तितकेय मागता आनी इजोले सांगता आनी आमकांय ताकता तुमच्या खिळा बसपाक आमी हायकोर्टाक बीन आनी तुमी खाता हो देव बसलो येता हो देव तुमचे भुरगे बाळ मरतले पळय जनतेक तुमी पळय खातात फोटींग हें करून आसलें धाडून बाप दिगंबर तुका सांगता तूं ताबडतोब यो तुवें सगळें चॅक कर कित्याक तुमी आजून ड्रेजींग कांय करूंक ना आनी आयज आमकां खतरो जाता आमचे खलाशी मरच्या जाग्यार तुमचे भुरगे मेळ्ळा पळय म्हणून मागता हांव कित्याक ही फोटींग ते करून नांगरतात हांगा हाडून हे पळय दिसता काडटा आमचो भुरगो हे पळय सगळे खंय नांगरून बसल्या कशें बसल्यात ते पळय दिसता तुमकां हे पळय ते सर्वे करता आमच्या भुरग्या हय जितल्यान खर्चाक ताका आमी दवरले 2,000 रुपया दिवन आनी तेन्ना प्रायवेट ते कॅप्टन सांगता जाले पळय खंय ह्या बार्जीचे 20 बार्जी आनी 25 बार्जी काडून हे ड्रेजींग जालें आनी 8.5 कोटी हेच्या पयलीं तुमी 21 कोटी खाल्ल्यात सेम कंपनीक धाडून आनी ह्यो चोरयो करता तितक्यो तुमचे भुरगे 10 आनी 10 कोटीचे गाडयो घेता आनी आमचे भुरगे भीक मागता अरे हेचो विचार करा मात तरी आहाय